पुताची आणि पवित्रात्म्याचे नावी सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसू भावा भयणीनो खूब करता जेजून आपल्या शिसांचो मीठ उमेद नासलेलो मोग केलो आनी होच मोग आयच्या दिसा एके खेरीत भाशेन जेजू तांचे बरोबर हे मोगाचें जेवण समोरून दाखोळ करता. आयचे हे पवित्र रिती वरवीं जेजू 3 म्हत्वाचे दूत स्थापता. ते म्हणल्यार याज्ञिकी संस्कारणी, मिसाचें बलिदान आनी प्रिती मोगाची आज्ञा. हे तिनूय बूट आमच्या क्रिस्ती जिविताचो सार जावन आसा. ह्या अर्था बरीत समारंभान भावार्थान वांटो घेवन आमच्या जिवितान आमच्या याज्ञिका पासत मागून पवित्र मिसाचे भेटे वरवीं आमी अदीक पवित्रपणान जोडूंक आनी मोगाची आज्ञा आमच्या जिवितान जिवन क्रिस्ताच्या मोगाचे गोवाय जावन आमकां करपा मागुया. म्हज्या मोगाल बाबा भयणीनो, सगळ्यांक तुमकां मोगाचो येवकार हे आयचे दोबाजीक सेवाधर्मीक रितींत वांटो घेवंक. जेजू आयज 3 मुखेल गुट उखडापे कोत्ता आनी घडोवन हाडटा आमचे खातीर, आमच्या तारुणा खातीर. जेजून अशें म्हटलें, सगळे तुमी नितळ आसात पूण कांयच थोडे ना. देखूनच भाव भयणीनो, हो आयचो समारंभ जेजूच्या निमाण्या जेवणाचो समारंभ करतना आमी नितळ आसाव ओके ना हाचेर नदर घालून देवाची काकूत, देवाची दया आमच्या पातकाचे भोगसणे आतां मागुया. सगळीं बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सोरपत्रेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनात चिंतून तोंडां विचारून वायट धरून आनी बरें सोडून जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत बागेर सदांच आमकां बारीक सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सेवेस्पराक देवा लागीं खूब मागता. सोर पोतवेदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासल्याच्या जिविताक पावो. आमेन.
दुनिया देवाचे शेल्ये तू संसाराचे पाकाताय आमची काकूत गो तू बापाच्या उस्त्यात बसलाय आमचे मागणे ऐकून घे मोहिमान देवा सोनी आणि शांती ताज्या इष्टा संसारी त्या पवित्रात्म्या संगती देवा बापाचे मोहिमे जेजू ख्रिस्ता Eglosu povi, eglosu ismon, eglosu pormesmon. Moiman deva, unsoni ani shanti, taja ista sonsari. Mogal Baba, आपकुशीन मरण सोसून आपणाकूच पराधीन करूंक वेतालो ते राती तुझ्या एकल्याच पुतान आपलो शिमेर नासलोलो मोग दाखोवन सिसांच्या सांगाता निमाणे जेवण केले आनी ते संसार सोरोपोरियान नवे बलिदान कशे आमी करचे म्हूण ताणे फॉर्मायले तेच रातीच्या भोव पवित्र जेवणाक दिनवाशी काळजान आमी हांगा ह्या वेळार एकठांय जाल्या आनी येद्या व्हडत्या गुटांतले तुझे देवीक जिवितांनी मोग परिपूर्ण भरतेन आमकां फावो कर म्हूण आमी मागता आमच्या सोम्या तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो तुझे सोवे पवित्रात्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता देवा सासनाच्या सासनान सुटकेच्या पुस्तकावेलें वाचप त्या दिसांनी सर्वेस्परान इजिप्ताच्या देसान मोइसेसाक आनी आरोनाक म्हटलें सगळ्या म्हयन्या मदें हो म्हयनो तुमकां पयलो जातलो म्हणजे तुमच्या वर्सा पयलो म्हयनो आख्खे इस्रायल परजे कडेन उलोवन तांकां सांगात ह्या म्हयन्याच्या 10व्या दिसा जोन एकल्यान आपल्या इनांतलो एक मेंढरो घेवन दर एका कुटुंबाक एक मेंढरो आख्या मेंढऱ्याचे मांस खावंक एक कुटुंब एकदमूच ल्हान जायत जाल्यार ताणें आपल्या घरा लागींच आसा त्या शेजाऱ्यांक आजच्या कुटुंबान मदें मनशां आसात त्या प्रमाणे बागाक घेवचो जोन एकलो कितलें खातलो तें पळोवन मेंढरो खावंक कितलो लोक आसूंक जाय तें थारावचें तो मेंढरो जावंक जाय कोत नाशिल्लो दादल्या लिंगाचो आनी एका वर्साचो मेंढरो वो बोकडोय बी जावंक येता ह्या म्हयन्याच्या 14 तारखेर पर्यान ते जनावरां सांबाळून दवरूंक जाय मागीर सगळ्या इस्रायल पोरसां एकठांय जावन सांजच्या वेळार त्याच जनावराचो प्राण काडटली मागीर ताचें इल्लें रगत घेवन जे घरांनी ते जनावराचें मांस खावचें आसा त्या घरांच्या दारांचे दोनूय कोडवांचेर आनी उमऱ्याचेर ते लावचें ते राती ते मांस उज्यान भाजून खावंक जाय कोमीर घालूंक नाशिल्लो उंडो आनी कोडू भाजी घेवन ते मांस खावंक जाय
तुम्ही तें जेवण करूंक जाय हे भाशेन तुमच्या पेंगटाक बांदात, पांयांक वाडो घालात, हातांत एक दांडो घेयात, बेगीन बेगीन तुम्ही तें जेवण करतल्यात, कित्याक तो दीस सोर्वेस्पराच्या पास्कांचो. ते राती इजिप्ताच्या देशांतले हांव वेतलो आनी सगळ्या मालगोड्या जिवेशींक मारतलो, मनशांक तशेंच मनजातींक, आनी सगळ्या इजिप्तांच्या देवांक हांव कास लायतलो. हांव तो सोर्वेस्पर. तुमी रावतात ती घरां दाखोवंक हें रोगोत जातलें एक कुना, आनी तें रोगोत दिश्टी पडटूच हांव तुमकां कांय वायट पळयनासतना फुडें वेतलो, आनी जेन्ना हांव इजिप्ताक कास लायतलो तेन्ना तुमकां कांयच वायट जावचें ना. हो दीस तुमकां एक उगडासाचो दीस जातलो, आनी तुमी तो दीस सोर्वेस्पराच्या मानांक एक परब कशी समारंतलीत, संस्थेची संस्थीक. देवाचें उतोरें. आमचो सभा गावून जातलो. From the first letter of St. Paul to the Corinthians. Brethren, I received from the Lord what I also delivered to you, that the Lord Jesus, on the night when he was betrayed, took bread, and when he had given thanks, he broke it and said, "This is my body, which is for you. Do this in remembrance of me." In the same way, he also took the chalice after supper, saying, "This chalice is the new covenant in my blood. Do this
as you drink it in remembrance of me. For as often as you eat this bread and drink the chalice, you proclaim the Lord's death until he comes. The word of the Lord. Thanks be to God. Please stand for the gospel acclamation. Glory and praise to you, O Christ. Glory and praise to you, O Christ. A new commandment I give to you, says the Lord, that you love one another just as I have loved you. Glory and praise to you, O Christ. सर्वेस्वर तुमचे सवे असो, तुमचे सवे असो. बाबा परमोडे जेसू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. पास्काचे पोरबे आदी जेसू ह्या संवसारांतलो भायर सरून बापाशी वेचो आपलो वेळ पावलो म्हूण जाणो आसलो. ताणें संवसारान आसलोले आपल्याचो सदां मोग केल्लो, पूण आतां संपूर्णायेन तांचो मोग करून दाखयलो. तांचें रातचें जेवण चलतालें. जेजूचो घात घेवचो म्हूण देंवचारान सिमावाच्या पुता जुदास कार्योताच्या मनांत घातलें. बापान सगलें आपल्या हातांत दिलां. आपूण देवातावन आयला आनी देवाशी वेता म्हूण जाणो जावन जेजू जेवणावेलो उठलो आनी आपलें आवारण काडून आपल्या पेंटाक ताणें एक रुमाल बांदलो. उपरांत एका तोस्तान उदक ओतून तो शिसाचे पांय धुवंक लागलो आनी आपणाक बांदलेलो त्या रुमालाक ते पुसूंक लागलो. तो सिमांव पेद्रू सोरशी गेलो. पेद्रून ताका म्हळें, सोम्या, तूं म्हजे पांय धुताय? जेजून ताका पोर्तिपाळ केलो, हांव करतां तें तुका आतां समजना, पूण मागीर समजतलें. पेद्रून ताका म्हळें, म्हजे पांय धुवंक हांव तुका कधीच दिवचो ना. जेजून ताका परतून म्हळें, हांव तुका धुना जाल्यार म्हज्या वांगडा तुका कांयच आसचें ना. सिमांव पेद्रून पोर्तिपाळ केलो, तशें जाल्यार सोम्या, म्हजे पांयच न्हय, बगर म्हजे हात आनी म्हजी तोकली धुव. जेजून ताका म्हळें, नाला ताणें फकत पांय धुल्यार पुरो, तो सगळोच नितळ आसा. तुमी तर नितळ आसात, पूण सगळे ना. आपणाचो घात कोण घेतलो आसलो तें तो जाणो आसलो. त्या पासत ताणें म्हळें, सगळे तुमी नितळ ना. तांचे पांय धुवन जातच आपलीं आंगवस्त्रां घालून जेजू आपले सुवातेर परतून आयलो. ताणें म्हळें, हांवें तुमकां कितें केलां तें तुमी समजल्यात न्हू. तुमी म्हाका गुरू आनी सोबी म्हणटात आनी तुमी सारकें उलयतात, कित्याक हांव खरेंच गुरू आनी सोबी. म्हणटच तुमचो सोमी आनी गुरू जावनूय हांवें तुमचे पांय धुले जाल्यार तुमी एकामेकाचे पांय धुवंक जाय. हांवें तुमकां देख दिल्या, हांवें तुमकां केलां तशेंच तुमी करचें. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमाने. आनी तुका क्रिस्ता. म्हज्या मोगाल बाबा भयणी, आयज व्हडा दोबाच्यान आनी त्याच बरोबर व्हडा बाबार्थान आमी समोर ओंपताव हो पवित्र ब्रेस्तार जेजूच्या निमाण्या जेवणाचो दीस. हो दीस आमकां चड चड म्हत्वाचो. आमचें थारोन वेगळी पावता, लागीं पावता. आमकां जेजू आयच्या शुभ वर्तमानांत दाखोळ करता आपलो शीम मेर नासलोलो मोग आमचे पासत. आनी बागेवन जिवांव अशें म्हणटा, जेजून देवान संवसाराचो इतलो मोग केलो की आपल्या एकल्याच पुताक धाडून दिलो. संवसाराचेर, मनशा कुळाचेर
कास्तीचें फॉर्मोण मारूंक न्हय, पूण आख्या मुनीसकुलाक सालवार करूंक तारण दिवपाक. आनी अशें मोगान ताणें तारण आमचें केलां. ताचो कुरीस म्हणटा पळय तो फकत आमकां आपलो शिमे नासलेलो मोग दाखयता. आनी हें जेवण जाची खबर आयज तुमी ह्या शुभ वर्तमानांत आयकल्या, जेजू थंयसर आसा आपल्या शिसां बरोबर, जेवणाच्या मेजार तो बसलेलो आसा. पूण जेवणाचेर तो बसलेलो आसतना तो एक आमकां देख दवरता मोगाची, तो आमकां दवरता देख एके सेवे चाकरेची. आपले आंग वस्त्र तो काडटा आनी एक तुवालो आपल्या भेंडाक बांदता. तोस्तान उदक घेता आनी पांय धुता 12 शिसांचे. तांचे मदकोत आसा जुदस इस्कारियोत, जो जेजूक विकतलो, जेजूक दुस्मानाच्या हातान तो घालतलो. देखून जेजून अशें म्हटलें पेद्रूक, तुमी सोगलेच नितळ नात, एकलो तुमचे मदलो म्हाका नाकारतलो. आनी खरेंच हें घडलें. ते एकामेका लागीं विचारूंक लागले, कोण तो जायत, कोण गाय तो. जुदस बऱ्यान विचारता जेजू कडेन, हांव तो. आनी जेजून ताका सांगलें, तुवेंच अशें सांगलाय. आनी खरेंच जेन्ना जुदासान ते भशेन जेजूचे उंडो बुडयलो आनी तो खेलो आनी तो घेवन पोत्तलो, ते घडयेतान जेजूचे फॉर्मोण मरणाचें लागीं लागीं पावलें. आयच्या ह्या शुभ वर्तमानांत आनी दुसऱ्या वाचपान जेजूच्यो मुखेल घडण्यो आमचे खातीर ताणें घडून दवरल्या, त्यो दिसून येता भाव भयणीनो. पयले सुवातेर हाच्या दुसऱ्या वाचपांत बागेवन पावलू सांगता ते रातच्या वेळार कितें घडलें पळय तें. जेजून उंडो घेतलो आपल्या हातांत आनी म्हटलें, ही म्हजी कूड, तुमचे खातीर ती समोर पिल्या, हे म्हज्या उगडासाक करात. तशेंच पात्र घेतलें, तातूंत सोरो आसलो, ते आपल्या हातान घेवन जेजून म्हटलें, हे म्हजें रगत, तुमचे खातीर तें वारोयलां, हे म्हज्या उगडासाक करात. म्हणटकूच जेजू एका सुवातेर घडून हाडटा, इश्टापता हो पवित्र साक्रामेंत आपल्या कुडी आनी रोगताचो पवित्र जेवण तो आमकां दवरता सासणांक. आनी त्या खातीर ताणें म्हटलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. तेन्ना ताणें ही पाद्रीपणाची संस्कारनी ताणें घडून हाडली. देखूनच ह्यो 2 मुखेल घडण्यो, 2 मुखेल साक्रामेंत संस्कार जेजू घडटा. आनीक जावन आसा कुणा जेजूच्या मोगाची आमचे सोबे. देखून आयज आमी कितले उपकारी जेजू, आमी कितले दिनवाशी आमच्या मोगाळ बापाक, आमच्या देवाक. कित्याक हातूंतल्यान आमकां घोटाय मेवता, हातूंतल्यान आमकां बळ मेवता आमच्या भाव भयणाची सेवा चाकरी करूंक. आनी देखूनच ताणें आमकां हो तिसरो व्हडलो गूट दवरला, तो म्हटल्यार सेवा चाकरी. हांव तुमकां नवी आज्ञा दिता. आनी ही आज्ञा म्हटल्यार मोगाची आज्ञा, सेवे चाकरेची आज्ञा, पांय धुवप. आमचे मदकोत आमी देखता 12 आमची भाव भयणां आसा, 100 भयणी, 100 आमचे भाव आसा. आमचेच वेगोजेंतली ती सगळी. म्हणटकूच भाव भयणीनो, तांचे पांय धुवप म्हटल्यार दाखोवपाक जेजून कितें 20 शेकडे पाटी केलां पळय तें. हें करपाक आमी तयार आसूंक जाय.
ह्याच भावांनी आणि ह्याच भयणांनी आपापल्या कुटुंबाची सेवा चाकरी केल्या. आमच्या भावांनी सेवा चाकरी केल्या आपल्या कुटुंबाची आणि तांणी कुटुंब आपलो वयर काडला. पूण जायते वर्सां जाल्या उपरांत तांची पोतीन सोंपली. म्हणटकूच ताणें आपले पोतिनीचो पयलो मोग केलो. पोतिनीच्यो पयली सेवा चाकरी केली. दुसऱ्या वद्दान आमी देखता ह्यो आमच्यो भयणी आसा, तांकांय गोरकार आसलो. गोरकाराची तांणी सेवा चाकरी केल्या. भुरग्यां बाळांची तांणी सेवा चाकरी केल्या. आनी जेन्ना तांचो गोरकार सोंपलो पळय तेन्ना अदीक तांची जबाबदारी वाडली. अदीक उर्बेन तांणी सेवा चाकरी आपल्या भुरग्यां बाळांची आपल्या कुटुंबाची करूंक फुडलें पावल तांणी मारलें पातयोन देवाची. म्हणटूच ह्याच मनान आमी भाव भयणीनो सगल्यांची एकामेकाची सेवा चाकरी करप म्हटल्यार आमी देवाक नमस्कार करप, आमी देवाक दिनवाशी रावप आनी हें काम करूंक जेजू आपयता आमचे फिरगोजेन, हे आमचे पणजेचे फिरगोजेन जोन एक एकलो आपले हात उगडूंक जाय, आपले पांय चलूंक जाय. कित्या पासत ह्याच कारणा खातीर सगळे आमचे विसोवे आसा पळय ते देवाची देणी आमकां मेवला पळय ती आमच्या बरेपणा पासत आमच्या फायद्या पासत गरजेच्या ते आमी वापरूंक जाय. देवान आमकां जायते देणी दिल्या, जायते तालंत आमकां दिल्या, ते आमी दुसऱ्या खातीर करूंक जाय. आनी ते करपा खातीर आमकां पयलें बळ जाय, आमकां गोठाय जाय. आनी ही सोडवणेची गूट सोडवणेचो आमी न्हयच आयच्या दिसा फाल्यां आनी परवां समोरप केल्या, पूण दिसपटी जेन्ना आमी दिसाची भेट आमी समोर ओपता तितलेय पावटी हो सोडवणेचो गूट आमी जिवो करता, ताजो करता. आनी इतली सोडवण जेजूची आमकां आयल्या पळय ती आमी जिखून घेवंक वावुरता. तुमी पयल्या वाचपान तुमी आयकलां एकजूट सुटकेचें पुस्तक तें तांणी जेवण केलें. तांणी जेवण केलां पळय तें देवाक दिनवासो. आनी तें जेवण जावन आसा खुणा ह्या नव्या करारांत जेजूच्या जेवणाची. तो लेंब म्हणटा पळय तो, ती शेळी म्हणटा पळय ती, कोण तो? जेजू. तांणी तो कातरलो, रांदलो, जेवण केलें, सगलो कुटूंब एकठांय रावन. आनी जेन्ना एक कुटूंब ल्हान आसलो तांणी शेअरिंग केलें. नेक्स्ट डोर नेबर, नेक्स्ट डोर फॅमिली तांकां बराबर सगल्यांक घेतली आनी तांणी हें जेवण एकवटाचें, हें जेवण मोगाचें, हें जेवण सेवा चाकरी करूंक बळ दितलें तांणी केलें. आनी मुखार कितें तांणी केलें? तांणी त्या मोजातीच्या रोगतान आपणाची दारां, घराची दारां ताचेर तें रोगत वारयलें, ताचेर तें रोगत घातलें. हें रोगत जेजूचें रोगत. हें रोगत जेजूचें तारुणाचें रोगत आमकां साल्वासां वाडटा पळय तें. भाग्योन पेद्रू सांगता आमचें तारण कशें जालां, आमचें साल्वासांव कोण पोरी जालां, भांगाराच्या रुपान न्हय, सिल्वर हाचे वरवीं न्हय, पूण जेजूच्या ओमोळीक रोगता वरवीं आमचें तारण जालां. देखूनच भाव भयणीनो आमकां जेजून सगल्यांक आपल्या रोगतान धुवन काडला. सगलें आमचें वायटपण ताणें काडून उडयलां. तो मोत्तलो त्या फोंडांत आतां आमी सगले न्ही कितें वायट कितें आसा पळय तें आमी पुरूंक जाय. थंयसर आमचो राग येता, आमकां विगास घेवचें दिसता, दुस्मानकायो येता, आमकां गॉसिपींग करूंक दिसता, दुसऱ्यांक सोकला उडोवंक दिसता. तें सगलें आमचें वायटपण त्या फोंडांत आमी पुरूंक जाय भाव भयणीनो. आनी जेजू वांगडा नवें जिवंतपण आमकां फावो जाता. जेजू वांगडा आमी नव्या जिविताक उठ्ठा, आमचें पुनर्जिवंतपण जाता. हो भावार्थ आमकां आसा जायत. ह्या भावार्थान आमी फुडलें पावल मारतले जायत. वो आमी हें करता, हो समारोप करूंक जाय वर्साच्या वर्सा. पवित्र सभा हे भाशेन मांडावळीर घालता तशेंच आमी करता.
आनी तितल्यान सोंपयता ना भावां भयणीनो आमी अशें करिना आमी ओदीक ओदीक भावार्थान फुडें वचोंक सोदता मोगान एकवटान सेवे चाकरेन आमी वाडोवंक सोदता आनी हो सर्ग जो आमकां मेवतलो तो एका दिसा ह्याच संवसारांत ह्याच आमच्या समाजांत हो सर्ग आमी इश्टापूंक सोदता तर आयज आमचें मन दिनबासतेचें मन देवाक आर्गांत दिवपाचें मन जेजून हे 2 संस्कार घडल्या पवित्र कोमन्याव पाद्रीपणाचें मुनियादपण आनी हो नवो कायदो मोंडी म्हणजे मांदामेंतूम नोवूम मांदामेंतूम न्यू कमांडमेंट जो जेजू दिता मोगाचो सेवे चाकरेचो तो पाळूंक आमकां शिकयता आनी गेल्या वर्सा ते आजून वरोस सोंपोंक ना आतां सोंपतले आमच्या दोळ्या मुखार तो व्हडलो तोकटो आसा आनी थंयसर ही उतरां आहा जेजूची जें हांवें कितें केलां तशेंच तुमी करचें म्हणटकूच हें मनान घेवन आमी ही आतां रीत करतले आनी हें आमचें लिसांव व्हडलें जेजू कडल्यान आमी शिकता तें आमी सदां काल आमच्या दिसा दिसपट्या जिवितान पाळूंक आमी वावरुया जेजू जेवणा वेलो उठून आपल्या शिसांचे पांय धुता आनी एक अमोल ल्हानविकायेची आनी सेवे चाकरीची देख आपल्या पाटलावदारांक दिता पांय धुवप हो चाकराचो हो गुलामाचो वावर आसलो घरान मानाचो सोयरो आयलो जाल्यार ताचे पांय धुवप ही जबाबदारी चाकराची आसली जेजू सोमी आनी गुरू जावन एका चाकराचें रूप घेता आनी खालतिकायेन आपल्या शिसांचे पांय धुता हे पांय धुवप एक भायलीच चाल रीत न्हय पूण जेजूचें मिसांव वो कार्य ह्या संवसारान कितें तें दाखोळ करता मनशाचो पूत येरांक आपले चाकरेक लावूंक येवंक ना बोगोर येरांची चाकरी करूंक आनी सोमेस्तांचे सोडवणे पासत आपलो जीव दिवंक आयला भोगतीन आनी भावार्थान सोम्याचे सेवेचो आज्ञाचो समारोह आतां आमी जिवया Tu moje pai
रावया. पांय गोप गुलामांचो भाव, चाकराचो भाव आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्तान तो केला. ताणें आमकां एक व्हडली बऱ्यांतली बरी देख दवरल्या, नामुणो तो सेवे चाकरीचो. ओगी रावून ह्या वेळार कसलेंच जावं दी म्हूण आमचें मन सेवे चाकरीचें आमी मागुया. भाव भयणीनो, आमकां साबार गरजो आसा, देवा कडल्यान जायतें मागचें आसा. तर ह्या वेळार खतखत्यान आनी बागडटान तें आतां आमी बापा मुखार दवरुया. हे म्हज्या दासाक कोराय. आमच्या बापसाहेबान गवल्यांनी आनी याज्ञिकांनी आपल्या मुन्यारी याज्ञिकी आपोवणे जेजू महायाज्ञिकाच्या पावलांनी चलून आपले आनी आपल्या पोरचेचें जिवीत बागीमोलपणान ग्रेस करून तांकां बापाची कृपा मागुया. देशाच्या फुडाऱ्यांनी आपले तोंड सोडून दिवन दोन एका नागरिकाच्या सेवा करचे मन आपणावन आनी अशे मनशां मदें मोग मोयपास आनी एक चार बांदून वावुरल्या पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. उदक वतून तो शिसांचे पांय धुवन लागलो आनी आपणाक बांदलोल्यो त्या रुमालाक ते पुसूंक लागलो. जेजू आपल्या शिसांक दाखयलेली सेवा चाकरेची देखी आमचे दोन एक समुदाय वाडून आनी अशें आमचे मोदें एकसारचे बांदपास अदीक ओकून जावन आनी आमी जेजूच्या मुल्यांक गवाय जावंक पावन आमकां बापाची मजत मागुया. हांवें तुमकां केलां तशेंच तुमी करचें ही जेजूची आज्ञा आनी आमच्या कुटुंबान पयले सुवातेर जेवन आनी आमच्या कुटुंबान मोगाची आनी सेवे चाकरेची मोग धिराम करून आमी जण एकलो वावरून आमकां दोन एकल्याक पवित्र आत्म्याचो उजवाड आनी बळ मागुया. तुझ्या पुतान आमकां नवी आज्ञा दिल्या मोगाची आनी सेवे चाकरीची. ती आज्ञा आमच्या काळजान भितर विगळ आनी ती पाळूंक आमकां पवित्र आत्म्यान बोर. हें आमी मागता क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं.
म्हज्या भाव भयणीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सोरपदवेदार देवा बापाक मानतात तसलें जावं म्हूण मागात. प्रितीच्या बापा, जितले पावटी ओ जेजूच्या कुडी रोगताचो योदन आमी सोमरोगता, तितलेय पावटी आमचे सोडवणेचें काम तूं चलोवन व्हरताय. देखून भक्तीपोणी ह्या सोडवणेच्या गुटांत वांटो घेवंक आमकां फावो कर. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्पोरा पवित्र बापा, सोरपदवेदारांनी सासणाच्या देवा, सोरकाळी आनी सोरवताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. ओ कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो, सासणांक तो आमचो खरो यादनी निरंतरी भेटोवचो हो योद ताणें घडोवन दवरलो. आनी आमची सोडवण जोडचे खातीर आपुणूच पयलो बोली जावन ताणें आमकां आपली भेटोवणी केली. आनी आपल्या उगडासाक आमी भेटोवणी करची म्हूण ताणें आमकां नवी आज्ञा दिली. आमचे पासत बोली जावन भेटयलोली ताची कूड सेवून आमकां गोठाय मेळटा. आनी आमचे पासत वारोयलोले ताचे रोगत पियेवून आमी निर्मोळ जाता. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सोर्गीच्या सोर दोलबारां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. बापा, करस तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता.
जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोत. आपलेच कुशीन कोशमोरोन सोसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो हानी मुळे ओ तुमी सोमेस घेयाता मी खाया. ही मोशी कूड तुमचे पासत समोर पोवची. Sporíče on zatus, tané kals getli, tuka novian din vaslo, ti आपल्या शिसाक दिली आनी मुळे. तुम्ही सोमेस घेया आनी आपले पियेया. I moja roktaci kaus noviani sasnikora race eroko patkace boksore melchak tumce pasot ani somes munsham pasot te varotole. Moja urasa kora. Babatazo good por goduya. जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपोनी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रोगोत सेवतल्या आमा सोमेस्तान पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचे विस्तारलेले तुझे पवित्र सुगेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर एका प्रितीमोगान वाडय. पुनर्जन्मपणाचो बरवाचो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबराची काकुती. कान तुजे शेवटीन मेलेल्या समस्या तुझ्या पोरजोडीत मुखार मोड पडोवंक पावता. आम्हा समस्यांची दया कर म्हणून मागता. आंकवार मरे देवाची माईशा खातीर तुझ्या प्रतिभागान सुचे बेगीन धर्मता सरकारी तुका मानल्या ते सगळ्या भक्तां बरोबर संस्था सुद्दां आमकां वाडली. तांचे सांगता तुजी महिमा जावंक आमकां त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्याच जेजू दाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सुरपोद्वेदार बापा
सर्वोंतोन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनान आमच्या सोडवंडाराची आज्ञा मौनान दवरून ताणे शिकयलोले प्रार्थन घेवन म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसवडो विराय आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितां. तुझी आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां कांय पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत संवस्ते आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वोन्नरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी परवशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदारका खातीर स्वर्गपातकांतली सुटोय आनी स्वर्गकांतांतली वाटाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बाबांताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक. सौम्याची शांती सदां काल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. बडा संतोषान आनी खुशालकायेन जेजूची शांती एकामेकाक दिवया. देवाचे शेल्ये संसाराचे पाप घातिले, आमची काकूर कोण. देवाचे शेल्ये संसाराचे पाप घातिले, आमची काकूर कोण. देवाचे शेल्ये संसाराचे पाप काटिले, आमकां शांती दी. बाबा भयणांनो, आमच्या कुमनेवाची मांडावळ अशी तारावया. हांगासर याज्ञीक आसतलो ते वाटेन एकटो कुमन्यांक दिवूं. भितर लोक आसा त्या खातीर आनीक एकटो कुमन्यांक दिवंक आसतलो. हे वाटेन कोयर मांडला म्हणटोच कुमन्यांक दिवंक हे वाटेन दावे वाटेन सामके भायल्यान थंयसर एकटो पाद्री वा माद्री आसतले. मांडल्यार ती मांडावळ सांबाळून आदार आनी सहकार दिवचो.
तो जेजू क्रिस्त ताची कूड आनी ताचें रोकोत देवाची शेळी तो हें जेवण ताणेंच आमकां तयार केलां आनी ह्या जेवणांत आमी वांटो घेवचो म्हूण ताणें विनंती केल्या तो आमची पातकां बक्षिता तो आमकां भाव भयणांची सेवा चाकरी करूंक आपयता उदार काळजान आमी ताका शेवया आनी ताच्या कोळान उदार काळजान आमच्या गरजेवंतांची आमच्या दुर्बळ भाव भयणांची सेवा चाकरी करूंक आमी फुडें सरुया ह्या ताच्या जेवणांत आमी वांटो घेता ती सगळीं सुभागी Nove pascuta na
पवित्र कोमयाचो संस्कार घडलेलो, पाद्रीपणाचो संस्कार घडलेलो हो तो जेजू. ही नवी आज्ञा मोगाची दिलोलो तो जेजू हे आमच्या काळजांत आसा. केदें व्हडलें देणें फुंक्या आमकां ताणें दिलां. आपणाची कूड, आपणाचें रगत, पाद्रीपणाचें देणें, कित्याक तोच तो मुखेल याज्ञीक, मेल्किसेदेका पोरी याज्ञीक तो. तें आपलें याज्ञीकपण आमकां पाद्रींक ताणें दिलां. तुमकांय भाव भयणीक तें फावो केलां. दिनवासुया, आर्गां दिवया. हो तो जेजू आतां कश्टांची वाट टांगता, फुडें वेता. आमी हे कश्टांचे वाटेन वचुया ताका सांगात करूंक. आनी आयचो सोमरोग आमी सोमयतना ताचो आशिर्वाद आमी घेवया. ताचें बरेपण आमी अणभवया. हे मीस जाल्या उपरांत भाव भयणीनो आनी एक मीस आसा 7:30 वरांचेर. आनी ते मीस सोंपल्या उपरांत मोदयानीर पुर्यान ह्या साक्रामेंतान रावलेल्या जेजूक आमी नमस्कार करतले. आप कुशीन तुमी येवची बरोबर सांगाता. जेजू कश्टवतल्या जेजूक आदार सांगात करचो. आनी 11:12 ऑरा जेराल आमी पवित्र ऑर करतले. आनी तुमी वांटो घेवचो म्हूण आमची विनंती. फाल्यां शुक्रार आनी कार्यावळी भाशेन सकाळीं कुर्साची वाट 7:30 वरांचेर इगोर्जेन भितर. आनी सांजे जेजूच्या कश्टा मोन्नाचो दोबाचीक रीत सांजेच्या 4:30 वरांचेर. ही लांबदीक रीत आमी वांटो घेवया. मुखेल 4 भाग आसा ते आमी फाल्यां नियाळटले. आनी तें सगळें सोंपल्या उपरांत जेजूची कुर्सार किडायलेली कूड आमी ती देंवयतले. आनी मागीर आमी पुरसांव पिराजिताचें काडटले. आयतारा दीस केलां ते पळय. भक्तीपणान आमी वांटो घेवचो. तेच पुरसांव चलतना आमची दोतोर शिकयतात ती भाव भयणां हो तेर्स रोजार करूंक आमकां आदार दितली. आतां उबी रावया आनी शेवटाचें प्रार्थन करुया. प्रार्थुया. सोरपोद्वेदारा देवा, तुझ्या पुताच्या पवित्र जेवणान तूं आमकां ह्या संवसारांत वांटो दिताय आनी तातूंत तुज्या जिवान आमकां भरताय. तशेंच स्वर्गीच्या जेवणांत वांटो दिवन आमकां सासणांक दादोशी कोर म्हूण आमी मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सगळे आमी तकले बागावून नमस्कार करूया. आनी शेवटाचें गीत आमी करतले. Rupan lignolia, duka por
you.